मोगाट गुगोळकार तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो नमस्कार। हो व्हिडिओ आयज करता हे आमचे न्यू म्युनिसिपल बिल्डिंग आहा ते वगडा देगेर तेजे बद्दल। तुम्ही जाणा आसतले सगळ्यांक खबर आहा की बिल्डिंग इनॉग्रेट केल्लें केन्ना कोणाचो जल्मदीस आसलो काय कितें आसलें तें म्हाका खबर ना। ते पाटयेचेर नांव पडपाक आनी तेजे उपरांत कितलीं वर्सां तें फंक्शनींग जायना आसलें। पूण आतां थंय फंक्शनींग जावपाक लागलां, जायतीं शॉपां थंय चलताय, रेस्टॉरंट चलताय, जायत्यो बिझनेस एक्टिविटी चलताय, बरेची गजाल। हांवें थिंगा पळयलां की एक हॉटेल आसा, तें कोण चलयता तें म्हाका सांगपाक नाका, पूण त्या हॉटेला भायर एक वॉश बेसीन आसा। आनी जायते दीस हांव थंय ऑब्जर्व करता की भायले चडशे भायले गोंयकार कोण नाय, ते पान खाताय, बाका बाका बाक करून पान खाताय, तंबाखू खाताय आनी ते पचा पच करून थिंगा उडयताय, थुकताय आनी ते वॉश बेसीन यूज करताय तोंड धुवपाक। आतां हांव विचारपाक सोदतां, हे वॉश बेसीन हे भायर घालपाक कोणें परमिशन दिलें? कोणाक कितें कमिशन मेळ्ळें काय? कोणाक दिश्टी काय? थोडे सारखे बंद करून चलताय काय तुमी? आनी हे वॉश बेसीन गोंयकारां लागून बांदिलां म्हाका दिसना। कोणूय गोंयकार वो कुंकळकार सकाळीं उठोन सांजचो थंय तोंड बीन धुवपाक वयतलो बीन म्हूण, हे फकत हे भायले लोकांक तुमी ते वॉश बेसीन बांदला। आनी तो कोण हॉटेल पळय चलयता तोवूय गोंयकार न्हू, सो तेंच्या फायद्या बांदिला। हितून कोणाचो फायदो आहा काय? हांव रिक्वेस्ट करता कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तेका, तुमी दोळे धांपल्याय सगळ्यांक, तुमकां कांय दिसपणा कुंकळ्यांक कितें चलत तें। हांव रिक्वेस्ट करता 2 दिसां मदें हेजेर एक्शन घेवचें, नाजाल्यार फुडलें कितें एक्शन आहा तो प्रोसिजर हांव करतलो। देव बरें करूं।